मेयर आनी तेजे टिमीन ते रुलींग आसा, तेंच्यांनी हरशीं समजोन हें करपाचें आशिल्लें की बाबा आमचो फुडें जो हो प्रॉब्लम क्रिएट जावपाचो आसा तेजेर सॉल्युशन कितें काड म्हूण तेंच्यांनी गोवोरमेंटा कडेन वचूंक जाय आसलें. पूण गोवोरमेंट हांगा उल्टो तांकां हेल्प करपाक येता जाल्यार हांगा तांचे ते ओपोज करता. थ्रू प्रेसांतल्यान हांव लोकांक पणजेचें सांगूंक सोदतां, very simple, that within this आमचें एक टायम आहा, within 10 to 15 days हें सॉल्व करिना जाल्यार Panjim will be flooded with garbage and people should not held responsible for the government, that is Bharatiya Janata Party, and the corporators who are aligned to Bharatiya Janata Party group. आमकां ब्लेम करनाका. It the sole responsibilities of the mayor and the MLA of Panjim and Taleigao, because Taleigao M L N letter काडलेलें आतां थिंगात घालनाका म्हणून. It's already there on the record. हो प्रेझेंट सिट्युएशन सॉल्व जावंक वयता वयता प्रॉब्लम क्रिएट परत केलो मिस्टर उदय मडकयकार.